भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. देवाचे उतार कीर्तनान 143 वळ 8. सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार उसारता आसतना देवाचे उतार आयकत आसतना म्हज्या मोगाचे एक दैवीक अनुभव ह्या वेळार जोडटले आमी. सकाळच्या वेळा तुझ्या मोतीतली सगळी रटवली पयसरो दी. सकाळच्या वेळा दैवीक सखत अनुभव करचो वेळ सोडून आसा. दिवस वाड तुझ्या जिवितान फागो द्या वेळा आमचो निराशपण आमची अस्कतकाय आमकां सोडून सोदी. उतार देवाचे जिवे उतार देवाचे पवित्र उतार देवाचे आदार दिवचे उतार देवाचे बळ दिवचे. आज ते उतार आमकां जण एकल्यांक अशें म्हणटा 2 दारीच्यो तलवारी बरी आसता. उतार आमकां अशें म्हणटा. उच्या सारके उतार ते अशें म्हणटा. जण एकल्यांक सकाळीच्या वेळा तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. बाबा आनी भयणी सकाळीच्या वेळा देवाचो मोगाचो अनुभव करा. देवाच्या मोगाचो अनुभव करा. देवाच्या मोगाचो अनुभव करा. देवाच्या मोगाचो अनुभव देवाच्या मोगाचो अनुभव. जावफ्रो आमची कूड आळसायन बुडला. जावफ्रो सगळं उठोंक जायना. निराशपण भोगून आसा. असमाधान आमी जिवितान आस करते आसा. असमाधान स्पिरितान आमकां सुटका लाबोदी. जाणकले म्हज्या सांगाता साम 143 वर्स 8 सगळे म्हणया. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. कित्याक तुजेर हांव विश्वास ह्या दवरता. उतराचेर पातयेवन देवाच्या उतराचे बळवंत जावन प्रत्येक तरा ते उतराचे सकत अनुभव कर म्हणया.
कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता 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 हांवें चलोंक जायती वाट म्हाका दाखय हांवें चलोंक जायती वाट म्हाका दाखय हांवें चलोंक जायती वाट म्हाका दाखय हांवें चलोंक जायती वाट म्हाका कित्याक दाखय म्हजें काळीज तुका उबारता कित्याक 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 म्हजें काळीज तुका सोम्या उबारता जेजू सोम्या ह्या जेजू सकाळीच्या वेळार ह्या सकाळच्या म्हजें वेळार काळीज म्हजें हांव काळीज तुका उबारता हांव तुका तुज्या उबारता मोगाचो अनुभव म्हाका दी तुज्या मोगाचो अनुभव तुज्या म्हाका दी. मोगाचो अनुभव म्हाका दी तुज्या मोगाचो अनुभव तुज्या म्हाका दी. दैविक सत्तेचो अनुभव म्हाका दी तुज्या दैविक सत्तेचो तुज्या अनुभव म्हाका दैविक दी. सत्तेचो अनुभव म्हाका दी तुज्या दैविक सत्तेचो तुज्या अनुभव म्हाका मोगाचो दी. अनुभव म्हाका दी तुज्या मोगाचो अनुभव तुज्या म्हाका दी. मोगाचो अनुभव म्हाका दी तुज्या मोगाचो अनुभव कित्याक म्हाका दी. म्हजें काळीज तुका उबारता कित्याक म्हजें काळीज तुका कित्याक म्हजें उबारता. काळीज तुका उबारता कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता कित्याक म्हजें काळीज तुका सर्वेस्परा उबारता. म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या सर्वेस्परा हातांतलो म्हज्या म्हाका निवार. दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका सगळ्या निवार. सकाळच्या वेळ कालवारीचेर नदर रावन ह्या कुर्सार उमकाडले जेजूचेर नदर लावन प्रत्येक तर आमचे सगळे उण्या पळोवन आमची अस्कतकाय आमची भिरांत आमची कावचणी आज कोणी किमोथेरपी पळय आसा जावं कोण डायलिसीस आसा खंयचे ब्लड टेस्ट आसा खंयचे इंटरव्यू आसा आज तुका पारगांवांत वचूंक आसा विजा ते वेट करते आसा जावं फुडें तुजे विजाचे प्रोसिजर जाता आसा प्रत्येक तरां जेजू क्रिस्तच्या नांवान नाजरेथ जेजू क्रिस्तच्या नांवान ह्या सकाळच्या वेळा आमचो भावार्थ वाडोव दी आमचो भावार्थ वाडोव दी आमचो भावार्थ वाडोव दी जेजूच्या नांवान ह्या सकाळच्या वेळा मागता आसतना ताच्या मोगाचो अनुभव ताच्या उतराचो अनुभव ताच्या उतराचो अनुभव ताच्या मोगाचो अनुभव ह्या सकाळच्या वेळा आमकां जाणकला प्राप्त जावं त्या वेळा खंयची अडकळ्यो अडचण्यो हिराराय बेसराय मनोभेद थंड अस्कतकाय आळशीपण आमकां सण आसूं त्या वेळा सुडसुडीत जावचें जिवीत आमकां प्राप्त जावं त्या वेळा ह्या सकाळच्या वेळा देवाच्या उतराचेर फात येवन सोम्या जेजू ह्या कालवारीचेर उमकाळच्या म्हज्या जेजू ह्या कालवारीचेर नदर लावन कुर्साचेर नदर लावन आज मागता आसतना सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सगळ्या आळसायेच्या हिरारायेच्या चंचल करच्या आमकां अज्ञाता सुटका सडवण प्राप्त कर तुज्या उतरांत आमकां फळवंत कर तुज्या उतरांत तुज्या उतरांत तुज्या उतरांत तुज्या उतरांत आज आमकां फळवंत कर सगळ्या वायटांत आमकां निवार म्हणून तुजेले परत तर मागता सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या तुज्या जेजू उतरांत आमकां फळवंत कर तुज्या उतरान आमकां बळवंत तुज्या कर दैवीक शक्तीन आमकां भर तुज्या दैविक तुज्या दैवीक शक्तीन आमकां भर तुज्या दैविक तुज्या दैवीक शक्तीन आमकां भर तुज्या दैविक सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका कित्याक निवार हांव तुका शरणा येता कित्याक हांव तुका शरण तुजी येता. खुशी करूंक म्हाका शिकाय तुजी खुशी करूंक म्हाका कित्याक शिकय. तूं म्हजो देव कित्याक तूं म्हजो तुजी देव. खुशी करूंक म्हाका शिकय तुजी खुशी करूंक म्हाका तुजी खुशी शिकय. करूंक म्हाका शिकय तुजी खुशी करूंक कित्याक म्हाका तूं शिकय. म्हजो देव कित्याक कित्याक तूं म्हजो देव कित्याक तूं कित्याक म्हजो तूं देव. म्हजो देव कित्याक तूं म्हजो हालेलुया देव. हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. दोन्ही हात आमचे उक्ते दवरया दोळे आमचे तंबिया सकाळच्या वेळा देवाच्या पवित्र आत्म्या म्हजे देवाने म्हणून मागता आसतना सर्गेंचो पवित्र आत्मा आम्हा सर्वांचेर आमचे देवाने येवन देवळा पवित्र आत्मा तुझी आळसाय पयस करूं दी जाणवायच्या ध्यानांत पवित्र आत्मा तुका भरूं दी तुजी अडकळ्यो अडचण्यो बंदकणी बंदडा तुटून पयस करूं दी वेळा सर्गीची सकत आम्हा सर्वांचे देवाने येवचे खातीर देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवाने म्हणून खंय आसा थंय जाता जाल्यार दोळे धांपून पवित्र आत्म्याचो आधार मागून घेवन पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा वायट तुका मेकळे कर दैवीक शक्तीन ह्या वेळा तुका भरतलो मात्र न्ही सर्गीच्या ग्रेस्केन तुका भरतलो एक सकत ह्या सकाळीच्या वेळार तूं अनुभव करूंक शकतले देवाच्या पवित्र आत्म्या
आमचेर म्हजे देवोनी देवाच्या पवित्र आत्म्या म्हजेर देवोने सगळे काळजात म्हणया वळा दैवी सत्याचं पवित्र आत्मा आम्हा सर्व लेड करू दे, गाईड करू दे वळा सरकीची सकत आम्हा सर्वांचे वळण दे वळा म्हजेर देवोने सगळ्या पिढे संचेर खावचणी कंगाल जावन हसकस जाली भावणी पवित्र आत्म्याच्या फळवण सकन भरो दे वळा नितळ कर या वेळा निर्मळ कर या वेळा पवित्र कर या वेळा कृपेन भर नितळ कर परकर म्हणया नितळ कर निर्मळ कर पवित्र कृपेन भर देवाच्या पवित्र आमचे देवोनी हे पवित्र आत्म्या देवाने बळवान आत्म्या देवाने जाणवायच्या आत्म्या देवाने देवसरा खळकच्या अंतरच्या पदवी सगळं वाईट सगळं सुटका प्राप्त जाऊन देवळा सर्गीची सकत वळण होती देवळा म्हज्या मोगाचेर सकाळच्या वेळा सुमेच्या मोगाचो अनुभव आमी केला इकडे उतार घेवया सकाळच्या वेळा मार्क चॅप्टर 5 वर्स 25 मार्क चॅप्टर 5 वर्स 25 प्रत्येक तरान आज जेसू म्हणटा तुवें तुज्या भावार्थान तुका बरी केली तुवें तुज्या भावार्थान तुका बरी केली परतून म्हणया आमी तुवें तुज्या भावार्थान तुका बरी परतून म्हणया आमी तुवें तुज्या भावार्थान तुका बरी केली दुसरे म्हणटा की समाधानान वच आनी तुज्या पिडेंतली तुका सुटका जावं म्हणया आमी समाधानान वच आनी तुज्या पिडेंतली तुका सुटका जावं परत म्हणया आमी समाधानान वच आनी तुज्या पिडेंतली तुका सुटका परत जावं म्हणया आमी समाधानान वच आनी तुज्या पिडेंतली तुका सुटका तुज्या जावं पिडेंतली तुका सुटका जावं म्हळ्यार जाली समाधान आज जेजू म्हणटा आज समाधानान वच आज जाण एकला म्हणटा समाधान जसे 12 वर्सां रक्तस्रावाच्या स्त्रियेक दिल्ले ते समाधान जेजू ह्या सकाळच्या वेळा जण एकल्या लायनीर आसतना आमकां दिवंक आसता असमाधान आमी आपणून घेवचें नाका आज आमचे दिश्ट ह्या जेजूचेर लावन हो दीस आमी आराम करते आसा म्हज्या मोगाचेर जायते खंत आमी आमच्या मदीं आमी देंवन घेता जेजून खंत आमची ह्या काल्वारीचेर घेतला असमाधान आमचे ताणें घेतला समाधान ताचे आमकां दिला त्या खातीर जेजू म्हणटा न्ही की आपुरबायेचें उतार तुवें तुज्या भावार्थान तुका बरी केली समाधान वच आनी तुज्या पिडेंतली तुका सुटका जावं तुज्या पिडेंतली तुका सुटका तुज्या जावं पिडेंतली तुका सुटका जावं एक कडी बड 25व्या वळींतावन आमी वाचूंक सुरू करया आपुरबायेन आयकाय देवाचें उतार 12 वर्सां तावन आ. रक्तस्रावाचे पिडेन कष्टातली एक स्त्री फर्स्ट आसली. पावंड 12 वर्सां तावन रक्तस्रावाच्या पिडेन कष्टातली एक स्त्री असते फर्स्ट स्टेप जावं सेकंड सबार वयसाच्या हातान पडून फर्स्ट ती 12 वर्सां तावन एकच पिडेन रक्तस्रावाच्या पिडेन 12 वर्सां कष्टोन असते कष्टोर दुखा गळीत ती असते ह्या लायनीर 12 वर्सां तावन मारेकार पिडेन तुम्ही कष्टात जावफ्रो मारेकार समस्या तुम्ही सांपडल्या जावफ्रो मारेकार पदवेन तुमचे कुटुंब आज वळख जाला जावफ्रो हांगाय ती स्त्री 12 वर्सां तावन रक्तस्रावाच्या पिडेन
कष्ट नासते. सेकंड स्टॉप. सबार वैजाच्या हातान पडून ती कष्टाली. सबार वैसाच्या हातान पडून ती कष्टाली. म्हळ्यार वैसाचे वोकात तिका लागानातले. म्हळ्यार वैसाले वसून वसून ती थकली. म्हळ्यार वैसाच्या पाटलान पयशे घान घान ती सोलवाली. जायते पडे भायर वसूंक इतले पयशे आमी घालता आमकां कळना. हांव तुमकां घडीच सांगता. एका मनुष्य एका व्यक्तीन दिल्ली टेस्टमनी. ब्रदर हांव सोलवाल्लो. हांव हे पॉइंट आमच्या जण एकल्या भितर आसा. हर एकल्या भितर म्हजे जावं फुडें सगळ्यांच्या भितर हांव सोलवाल्लो. म्हणजे म्हाका चनो भाव एक बरें कुटाम आनी हायर स्टडी मास्टर्स करूंक कॅनडा गेलो. मास्टर्स करून जावन कामाक लागता म्हणटा आसतना सिंपल पोटकाणी सुरू जाली. लूज मोशन सुरू जालें. दिसा 6 पटी 7 पटी लूज मोशन. वखदां घेतली जावना. हांव बापेने आपयले इंडियाक. भुरगो इंडियाक येयलो. इंडियाक येवन 3 म्हयने हे लूज मोशनाक कश्टालो. 3 म्हयन्या मागीर ताका परतून वचूंक जावना. हांगाच रावलो. अशें म्हाका बँगलोर कामा लागलो. बँगलोर कामा लागला तक्षण सगळ्या कुडी एलर्जी ताका. फोड पडचे. जेवंक जायना. वायट रायस जेवंक जायना. सांबार खावंक जायना. कितेंय खावंक जायना. कितेंय केल्यार एलर्जी. 2 म्हयने परतून तो गांवांत आयलो आनी परतून घरा रावलो. परतून सारको जालो. तितले जाता आसतना परतून ताणें चिंत्यान खंय नाका दुबय म्हूण वेता म्हूण दुबय गेलो. दुबय कामाक लागून 15 दीस जाले. फायल्साची पिडा सुरू जाली. फायल्साची पळया थोड्या फावटी म्हणटात आमी आयल्यांक ती येवचे. तसले समस्या एकल्यांच्या आमच्या जिवितान आसा. ह्या भुरग्याच्या जिवितान सेम. तरणाटो मागणें करता. देव विरांतीन आसा तो. म्हणजे म्हाका चनो फायल्स इतले कठीण जाले की दुबय सोडून परतून गांवांत येवचें पडलें ताणें. आनी आयलो आनी आवय बापय भुरगे देवाची उतार सदांच आयकूंक सुरू केलें. दनपरां 3 जावन 4 भाग घेतले आनी भिकारना गट आमचें कन्वेन्शन लास्ट इयर आसतना त्या कन्वेन्शन ताणें भाग घेतले. हे 3 दीस कन्वेन्शनांत ताणें एकच म्हणलें की जेजू हांव सोलवला. जेजू हांव कश्टांत आसा. जेजू इतलेंच म्हणलें जेजू हांव सोलवला. हांव कश्टांत आसा. 3 दीस ब्रदर दुका गळोवन मागले हांवें भिकारनाट्याच्या कन्वेन्शनान. एक ह्या जागा दुसरे सांगले फादर म्हाका कन्फेशन जाय. त्या फादरापान म्हजे तरणाटपणां यूथ म्हणला तक्षण तो गेलो आनी बसलो आनी आपुरबायन म्हाका कुमसार केले ह्या जागान. आनी कुमसार जालो. कुमसार कितेंय मुचे तें वचें निकळून गेल्या बरी दिसतालें. सदांच मागणें करूंक सुरू केलें. अर्दन चप्पल बसूंक सुरू केलें. हांवें बसलो मागलें हांव एकदम सुरसुरीत बरो जालो. आनी परतून हांवें चिंतलें की ना परतून देव म्हाका वाट दाखयतलो. देव म्हाका सोडचो ना. परतून म्हजो होप. परतून हांवें पारगांवान ट्राय केलें युरोप कंट्रीक. ब्रदर 1 म्हयन्या भितर म्हजी विजा जाली. मात्र न्ही आज पर्यंत त्या गांवांत आसा. म्हजे कश्ट देवान परिहार केले. इतले समस्या मोदे जेजूक हांवें अनुभव केले. त्या तरणाट्यान सांगले टेस्टिमोनी अशें आसा की ब्रदर आराधाच्या मुखार ये म्हणटा आसतना मुखार येवन गळगळे त्या सोम्यालेगीर रडोंक सुरू केलें हांवें. मात्र पावस येवंक सुरू जालो. त्या पावसान भिजोन पावरता जेजूक म्हणलें की सोम्या तुका आपटा म्हजी ह्या पिडेत हांव सुटका लाभयची. त्या पावसान भिजोन तो म्हणटा की त्या आराधना भाग घेतलो आपूण. सगळीं थंय गेली. थोडी जाणां थंय भायर सरली जाल्यार हांव स्टिल्ल थंय रावलो. त्या पावसान भिजलो. मागले म्हज्या मोगाचें न्हू उतार म्हणटा आमकां आपुरबायन तिणें जेजू विशयांत आयकल्लें देखून लोकांच्या जम्यांत रिगोन ताच्या फाटल्यान ती गेली आनी ताचें आंग वचून आपडलें. वळी 28 म्हणटा वाचचे आमी फकत ताचें आंग वचून आपडीन जाल्यार हांव बरी जातलें म्हण तिणें चिंतलें. तक्षण तिची रक्ताची जर सुकली आनी आपली पिडा गूण जाली म्हूण तिका जिवा भितर भोगले. लोक जेजूच्या आंगार पडते आसा.
लोक जेजूच्या आंगार पडला भोंवतणी लोक आसा लोक जेजू लोडते आसा आनी जेजू म्हणटा की कोणेय आपडले आनी ती बरी जाला हे कशें म्हज्या मोगाचे लोक जेजूच्या आंगार पडटा आनी लोक सगळो म्हणटा सोम्या सगळीं तुज्या आंगार पडटा आसात अशें कशें जावचें जेजू म्हणटा ना म्हजी तर दैवीक सकत वाळून गेला आनी ती दैवीक सकत ह्या स्त्रियेन जेजूचो नाडो जावं दी जेजूची मुस्ताकी जावं दी या जेजूचो होणाचो कट जावं दी कितें हात लायता आसतना तिचे भितर तिका भोगले हे रक्ताची जळ सुकोवन गेल्ली भितर लावन भोगले म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक मिसेच्या बलिदानान हर एक आराधनान हर एक मागण्यान हर एक देवाचे उसारता आसतना आमच्या भितर लावन भोगूंक जाय जायते फुडें आमचे भितर आसा इतले मागले विजय जाता गे ना गे इतले मागले म्हजी पिडा बरी जाता गे ना गे इतले मागले म्हजो पूत भायर वेता गे ना तिच्या भितर लावन भोगले भितर लावन बावार्थ आज बावार्थ ती जेजूचो नाडो आपडता मुस्तकी आपडता तक्षण लोक जेजूच्या आंगार पडता आनी जेजू विचारता कोणे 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 ती भियान थरथरोन म्हणटा की सायबा हांवें जेजू आपुरब्यान म्हणटा की समाधानान वच आज समाधान ह्या लायनीन असं जण एकले आमी अनुभव करीचे कित्याक आमचे भितर समाधान ना कित्याक त्या समस्या परतून परतून आमी सांपडटा आसा सगळे आमचे अस्कत काय ह्या काल्वरी जेजून घेतला हर एक दिसात हे पिड्यान कश्ट जाली जाल्यार वयस जाली वचून थकला जाल्यार असले पैसे बिबाडला जाल्यार तिजो भावार्थ ह्या जेजूक आपणोवचो ह्या जेजूक आपणोवचो ह्या जेजूक आपणोवचो पळया म्हज्या मोगाचो तुजो आनी म्हजो भावार्थ हे जेजूक आपणोवच्या परिस्थितींत आसा की आज तुजो आनी म्हजो भावार्थ आज हर एक मिसेच्या बलिदाना वचूं येवकरिस्तांतल्या जेजू हांव तुका आपडटा ह्या वेळार आपडता जेजू म्हज्या पुताक वाटूक ती कर वाटूक ती कर वाटूक ती एक तुज्या दोळांतले दूख एक तुज्या सकाळच्या वेळा देवाचो मोगाचो अनुभव आज म्हज्या मोगाचेर तुका सुटका आनी सडवण लाभता ह्या स्त्रियेचो भावार्थ पळया विस्वासीपण पळया कित्याक सगळो लोक जेजूच्या पांयाच्या आंगार पडटा आसा सगळो लोक लोडते आसा जेजू हात लोडते आसा तांकां कोणा बरें जाला गी ना गी तें आमकां कळीत ना कितल्या लोकांचे जेजू लोटलो हात लायलो ती बरी जावना जावं फुरो ताच्या भितरल्यान इड्यांतल्यान एकल्यान कोणेकी मुस्तकी अशी आपडली आनी जेजूची सकत तिणें अनुभव करून घेतली जावं फुरो 5,000 3,000 2,000 लोक जेजूच्या भोंवतणी लोटतात पुष्कतात हात लायतात जावं फुरो ताच्या मोतल्यांतल्यान एकली फवरतान विश्वासान जेजू जेजू म्हूण रडटा आसतना आपडटा आसतना त्या क्षण ते दैवीक सकत ह्या भयणीच्या जिवितांत वळून आयले मोगाचे न्हू तो दया तो काकुळटा तो विश्वासी विश्वासी त्यात जेजून म्हणलें न्ही कश्टांतल्यान न्हू ही भयण कश्टांतली कश्टांतल्यान न्हू वचे उखलतल्यान न्हू तुमी म्हजे सरशीन या ही भयण कश्ट वचे उखलून घेवन जेजू लागीं गेली आनी म्हणलें सायबा तुज्या मुखल्यान म्हाका येवंक जायना तुवें म्हज्या माथ्यार हात दवरचे परी परिस्थिती लोक सोडिना इवन तुज्या मुखल्यान जेजू म्हाका बरें कर म्हणून की म्हज्यान जायना तांकां ना जाल्यार एक म्हाका इतलो भावार्थ आसा की तुवें सल्ल्या मेटाचेर आज हांव चलता आज इतलो भावार्थ आसा की म्हाका एक तुजी मुस्ताकी आज वापरता हांव बरी जातास बरी जाता हो विश्वास ह्या तरणाट्या 3 दीस कन्वेन्शनान इतलेच विश्वासान म्हाका सुटका मेळ्ळा देव म्हाका अनेक वाट दाखयतलो आयिल्ली चलवणी आमच्या जिवितांत इम्पॉर्टन्स न्ही आयले कश्ट आमचे जिवितांत वर्ते न्ही कश्टांतल्यान वाट दाखोवन दितालो ओ जेजू व्हरतो आनी व्हरतो कश्टांत हांव वाट दाखयतलो हो जेजू व्हरतो कश्टांत हांव वाट दाखयतलो जेजू व्हरतो
व्हरतो जाऊन आसा म्हज्या मोगाच्यान ह्या सकाळच्या वेळा त्या कुर्साच्या सावळेंत आमी रावया तुज्या दोळ्यान ती तुका पुसून काडून ताका कळीत आसा तुज्या समस्येक परिहार करून ते जेजू कळीत आसा तुझे उण्यापण पयस करून ते जेजू कळीत आसा सगळो लोक हालेलुया म्हणटा जावं फुरो ताच्या मदल्यांतल्यान जेजू म्हजें सडवून धरा म्हजी काकूत कर म्हणटा आसतना खंय सकाळ ते उसारताय थंय हांव जेजू तुजो ताळो आयकतलो म्हज्या मोगाळ जेजू ह्या सकाळीच्या वेळा तुज्या उतराचेर नदर लावन आमी मागता आयुश्यांत असल्यांचेर वेंटिलेटर असल्यांचेर मांडचेताणीर असल्यांचेर लास्ट स्टेजर असल्यांचेर कश्ट जाल्या तुज्या भुरग्यांचेर आज नदर लावन आमी मागता सुम्या आज कन्फ्यूज जावन देदस्पळ जावन आळसायेन वायट संकळाक सांपडल्या तुज्या भुरग्यांचे नदर लाय तांकां सुटका लाभय दाय ताका आशिर्वादीत कर तांचो फुडार तांच्या वावराक वता आसतना दिसपडत्या ग्रासाक वता आसतना इमिग्रेशनांत हांव तांकां राख परगांवांत कितले भावणीचे माग्या इमिग्रेशनांत हांव तांकां राख तांच्या पैण्याच्या वेळा भायर भितर वता आसतना साम 121:7 तांकां राखून व्हर मागता कंपनीक आज कामां वता जावं आज प्रत्येक बरे गिरायक तांकां मेळोवं दी प्रत्येक तरान तांचो बिझनेस आशिर्वादी जावं दी हातागेले कामां ती पोंता पावूं दी सगळ्या वायटांत सुटका सडवण प्राप्त कर म्हणून तुझ्या लेगी परतून मागता आमेन तुझ्या मोगाच्या हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या अजापां खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा म्हजे दांत म्हजे जिबेक लागून एक ल्हानसो गाय जाल्लो आनी सबार तेंपात हांव गाय तसोच आसल्यान म्हाका जेवंक खावंक उलोवंक आनी सगळे मस्त कश्ट जातले वखदां केल्यारय तो गाय गूण जायनासलो तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां सदांच उत्साहान मागोवंक सुरू केलें 2:15 थावन 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत हांवें कळनासतना भाग घेतलें आनी जेजू लागीं म्हाका गूण करच्याक हांवें विनंती केली देवान म्हजें मागणें आयकलें आतां म्हज्या जिबेर आसलो तो गाय संपूर्ण तरान गूण जाला देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दितां साम चॅप्टर 141:1 सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारतां म्हाका कुमोक करूंक तुर्त कर हांव तुका उलो मारतना म्हज्या तळ्याक कान दी प्रेज द लॉर्ड जर्मनीत हांव एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा हांवें ड्रायव्हिंग लायसन्स करूंक अप्लाय केल्लेलें आनी हर एक फावटी हांवें अप्लाय केल्ल्या वेळार कसले अडकळे निमती म्हाका ड्रायव्हिंग लायसन्स मेळनासलें तवळ हांवें 2:15 थावन 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत युट्यूबार हांवें भाग घेतलें आनी जेजू लागीं मागलें देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी आतां बऱ्या तरान म्हजें लायसन्स म्हाका प्राप्त जालां देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दितां साम चॅप्टर 142:7 बंदखणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलों प्रामाणीक मनीस म्हजे भोंवती एकठांय जातात कित्याक तुवें म्हाका तुजी दया माया दाखयल्याय कीर्तनांत 29:9 ओळ 1-9 पर्यंत जण एकली उसान म्हणया वेळार सर्वेस्पर राजवट चलयता लोक थरथरतात केरुबाचेर तो बसला पृथ्वी कांपता सियोनान सर्वेस्पर व्हरतो सगळ्या राष्ट्रा वयर तो श्रेष्ठ तुझ्या वर्त्या आनी भयंकर नावाची ती स्तुती करू खरेच तो पवित्र बळिष्ठ राय तो नीतीचो तो मोग करता प्रामाणिकपण तुवें स्थापित केलाय जाकोबाच्या प्रदेशांत न्याय आनी नीत तुवें करून दिल्याय सर्वेस्परा आमच्या देवाक वाकणा ताच्या पांयासना मुखार सरपटा खरेच तो पवित्र ताच्या याजकां मध्ये आसात मोइशे आनी आरोन ताचे नाव उलो मारतल्या मध्ये आसा सामुएल सर्वेस्पराक ताणी उलो मारलो आनी ताणें तांकां जाप दिली कोपाच्या खांब्यांत तावन तांचे कडेन तो उलयलो ताच्या आज्ञाक ताणें तांकां दिल्ल्या नियमांक ताणी पाळो दिलो सर्वेस्परा आमच्या देवा तुवें तांकां जाप दिले तूं तांकां काकोतीचो देव जावन आसतोय पूण तांच्या गुन्यांवाक शिक्षा लायली सर्वेस्परा आमच्या देवाक वाकणा ताच्या पवित्र पर्वता मुखार सरपटा सर्वेस्पर आमचो देव पवित्र
प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमची अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे आज ऑक्टोबराच्या 21 तारखेर दुसऱ्या दिसाचे कन्व्हेन्शन आसतले इन्फेंट जीजस श्राइन मँगलोर. सकाळी 8:30 वरांतावन सांजेर 4:30 वरां पर्यंत अर्गवाकाणी, शिकोण, मिसाचे बलिदान, पवित्र सक्रामेंताचे विशेष आराधन सगळ्या तरणाट्यां खातीर, भुरग्यां खातीर आनी गरजेवंतां खातीर आसतले. ब्रदर प्रकाश आनी टीम ह्या सुवातेर आसतले. तशेंच इतर याजकी आसतले. हे ह्या व्हडा संख्यान तुमच्या कुटुंबां सांगाता आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचनो ऑक्टोबराच्या 19 तारखेतावन ऑक्टोबराच्या 26 तारखे पर्यंत परसळ एक विशेष रितीर आसतले डिवायन रिट्रीट सेंटर पोट्टा हांगासर. ब्रदर प्रकाश ह्या सुवातेर ऑक्टोबर 23 आनी 24 ब्रेस्तार आनी शुक्रार हजर आसतलो. ह्या रितीरेंत आमी भाग घेवया. सोम्याची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. तशेंच ऑक्टोबराच्या 25 आनी 26 तारखेर सोनवारा आनी आयतारा 2 दीस विशेष कन्व्हेन्शन आसतले होली स्पिरीट चर्च आलांकी होन्नावर. ह्या दोनूय दिसा वेळ अशें जावन आसा. ऑक्टोबराच्या 25 तारखेर 2:03 वरांतावन 8 वरां पर्यंत आनी ऑक्टोबर 26 तारखेर आयताराच्या दिसा सकाळी 9 वरांतावन 4 वरां पर्यंत आसतले. ह्या सर मांडोळे खातीर निरंतरी आमी सांगाता मेळून मागया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, हांव एका बऱ्या लायफ पार्टनरा सोदून आसलो आनी म्हाका एक बरी सैरीक मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालीं आनी ताणें म्हाका देवाची उतरां दिलीं आनी ताणें दिल्लीं देवाची उतरां हांवें कळनासतना उसार मागून म्हाका बरी सैरीक मेळचे खातीर हांवें मागलें. 2:15 तावन 4 वरां म्हणसर सलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत हांवें भाग घेतलें आनी बरी सैरीक म्हाका मेळचे खातीर हांवें मागलें. देवाचे कृपेन आतां एक बरो लायफ पार्टनर म्हाका फावो जाला आनी म्हज्या काजार बऱ्या तरान जाला. देखून हांव धन्य देवा काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 144 वर्स 1. सदैव जावन सर्वेस्पोर म्हजें खडप, तो म्हजे हात झुजाक तयार करता, म्हजी बोटां लढायेक आयती करता. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, सबार तेंपातावन भुरगेचें देणें नातलें एक जोडें आमच्या घरा भाड्याक रावतलें. एक दीस हांवें ताचे लागीं उलयतना म्हाका तांचे समस्या कळीत जाले आनी तांचे समस्या हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कळयलें आनी तांचे लागचे देवाची उतरां काडून घेवन सदांच त्या जोड्यां खातीर हांव मागून आसलें. देवाच्या कृपेन अजापी तरान म्हणलें बरी, त्या जोड्यांक देवान भुरग्यांचें देणें फावो केलां. देखून हांव धन्य देवा काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 147 वर्स 1. अल्लेलुया, सर्वेस्पराची स्तुती करा. आमच्या देवा किर्तना गावचें कितलें बरें, ताची स्तुती करचें कितलें सोबीत. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, सबार तेंपातावन म्हज्या पोटान कठीण दूख आसली. कितले वखद केले रे तें दूख वणें जायनातलें आनी डॉक्टराक सयत तें दूख कित्याक म्हाका आसा म्हणलें कळीत जायनातलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालीं आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना उसारून मागतलें. 2:15 तावन 4 वरां म्हणसर सलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत हांवें भाग घेतलें आनी म्हज्या पोटांत आसलेलें दूख गूण जावचे खातीर हांवें मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या पोटांत आसलेलें दूख संपूर्ण तरान गूण जालां. देखून हांव धन्य देवा काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 141 वर्स 8. तुका सर्वेस्परा म्हज्या देवा, म्हजे दोळे उबारता, तुका शरणा येता, म्हजो जीव सांबाळ. प्रेज द लॉर्ड. धारवाड तावन एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या अजापां खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, हांवें ड्रायव्हिंग लायसन्स करूंक अप्लाय केल्लेलें आनी ड्रायव्हिंग लायसन्स मेळच्यान जायत्यो अडकळ्यो म्हाका आसल्यो. हर एक पोटी ड्रायव्हिंग लायसन्स जाता जाता म्हज्या हातांतलें सुकून गेल्लें बरी वतलें. त्या वेळार हांव निराशी जालें आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन घालें आनी म्हजे प्रॉब्लेम सांगून म्हजे खातीर मागा म्हण हांवें विनंती केली. ताणें म्हाका देवाची उतरां दिलीं. तीं उतरां हांवें कळनासतना सदांच सकाळीं 2 वरां सांजेर उसारून मागणें करूंक सुरू केलें. तशें 2:15 तावन 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत सयत भाग घेवन म्हाका लायसन्स मेळचे खातीर हांवें मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी आतां म्हजें ड्रायव्हिंग लायसन्स बऱ्या तरान म्हाका मेळ्ळां. देखून हांव धन्य देवा काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 143 वर्स 1. सर्वेस्परा म्हजें मागणें आयक, तुज्या विश्वासीपणान म्हजे विनवणेक कान दी, तुज्या न्यायनितीन म्हाका जाप दी.